देव बरो दीस दिवन तुमकां सोमेस्तांक जें देवान जोडिलां तें मनीस मोडिना जावं. वै भाव भयणीनो, आरांबारस दादलो आनी स्त्री कर्ण देवानच थंयसर लग्न कर्ण दिलें. वय ही बापाची कुशी जावन आसली आनी एका दादल्यान एक सुर रावचें बरें न्ही म्हणून एवेक रचलें आनी थंयसर ती एकवटांत जियेलीं. ह्या बापाच्या संबंदांत ती रावले वरवीं देवाचो संबंद तांचे थंय आसले वरवीं थंयसर तांचें तें लग्न संपूर्ण जालें. आज भाव भयणीनो, आमचें लग्न जावंक पुरो पयलें संपूर्ण जायचें जाल्यार कुटुंबाची वीत संपूर्ण जायचें जाल्यार पयलें आमी देवा थंय संबंद जोडीचे. देवा थंय एकवटून रावता आसतना मात्र एक कुटाम देवा थावन नांव घेता. कित्याक आदाम आनी एवेन थंयसर कुटाम बांदून हाडटना देवाचो आशिर्वाद देवा थंय ती आसली, देवाच्या उतरां थंय ती रावली आनी देवान हें जोडिल्लें. पूण मनशान तें मोडलें कित्याक आदाम देवाच्या उतराच्या विरोध केलो आनी ताचें कुटाम थंयसर पिड्ड्यार जालें. आमी पळयता ताच्या कुटुंबांत जायते फाताक व्हडलें व्हडलें फाताक घडचें आमी पळयता. वय भाव भयणीनो, आज आमचें लग्नाची वीत जावं पुरो कुटुंबाची वीत जावं पुरो सुरक्षीत रावपाचें जाल्यार पयलें देवाच्या संबंदाक पयलें दादल्यान जावं पुरो स्त्रियेन जावं पुरो पयलें देवाच्या संबंदाक देवाच्या उतराक खालतीमान घाल्यार मात्र कुटाम शाश्वत रितीन मेळटा. कित्याक देवाचो संबंद देवानच जोडला जेजू क्रिस्ता मुखांत्र आनी जेजू क्रिस्ता मुखांत्र केदाळा आमी देवाच्या संबंदाक येता तवळ मात्र आमकां संवसाराच्या वशात हावन आमकां वेगळें रावंक जाता. पयलो करार देवा थंय आमकां जावंक आसा. देवाचो संबंद आमी जोडूंक आसा. देखूनच देवान सांगलां जें देवान जोडिलां तें मनीस मोडिना जावं. वय देवान जोडलां खरें पूण मनशाक मोडूंक जाता की वय मनीस तें मोडटा. कित्याक आमी आमच्या स्वंत कुशेचे जावन आसा. पूण कोरिंथकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांत चॅप्टर 6:19 आमी वाचता आमची कूड देवाचें मंदीर जावन आसा. देवाचो आत्मो आमच्या भितर जियेता. आमकां ताणें मोलाक घेतलां. आमी स्वंत कुशेचे न्ही बगर आमच्या कुडींत हावन देवाची महिमा परगट करूंक देवान आमकां विंचून काडला म्हणून. वय भाव भयणीनो, आज आमच्या स्वंत कुशेचे म्हणून जावन जियेतना देवाच्या उतराच्या विरोध आमी वेता आनी आमची कूड थंयसर मंदीर जाल्लें थंयसर देवाळ जाल्लें तें आमी होगडायता. पूण देवान आमकां ह्या रितीन जियोंक न्ही बगर देवाची महिमा आमच्या कुडी मुखांत्र आमच्या कुटुंबा मुखांत्र देवाची महिमा परगट जायचे म्हणून देवान एक कुटाम रचलां. वय देवाच्या संबंदांत रावंक देवा थंय एकवटून रावंक आम्हा सर्वांकी देवान रचलां. वय जेजू क्रिस्त तेंच आमकां सांगूंक आशेता. वय आज आमी देवाच्या संबंदांत येता आसतना आमची कुटुंबां समाधानाची कुटुंबां मोगाची कुटुंबां जातात आनी चवळ मात्र देवाची महिमा आमच्या कुटुंबा मुखांत्र परगट जाता. आमेन.